कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचे कारण उतरांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशाक हर गांवान गांव उतरांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशाक हर गांवान गांव दैवीक मिसाळ हाडूं देसाव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण होलो दिला सोम्या तर वावुरया जावंक आमचे कारण मोगाचेनो आस्तान आमी हरी एका शुक्रारा नव्या नियाळांची सांकळ आराम करता ह्या कार्मेल किरणाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत आस्तान आमी तिसऱ्या सहस्रांत पवित्र सभा क्रिस्ती कुटुंबां आनी क्रिस्ती लोक ह्या विशीं आमी नियाळ आराम करता आज आमी पवित्र सभा म्हळ्यार कितें आनी पवित्र सभा आमी कशी बांदची ह्या विशीं नियाळ करतले हांव पवित्र सभा एक ल्हान कुटुंब देवाच्या उतराचेर मागण्याचेर आनी प्रत्येक जावन क्रिस्ती कुटुंबाचेर बांदिल्लें एक पंगड एक सभा म्हणून आमी आपोवयेत सभारांक पवित्र सभेच्या विशयंत सभार अभिप्राय आसात एक जराल अभिप्राय आसा की पवित्र सभा म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आनी ताची मिस्ती कूड खरें तें पूण थोड्यांनी चिंतचें आसा पवित्र सभा म्हळ्यार पाप साहेब बीस साहेब पाद्री माद्री इत्यादी आनी हेर थोड्यांनी चिंतचें आसा पवित्र सभा म्हळ्यार आमची फिरगज आनी सोबीत फिरगजीचें काट्टोण ही जावन आसा पवित्र सभा पूण पवित्र सभा म्हळ्यार कितें पवित्र सभा म्हळ्यार म्हणलो वो शब्द एक्लेजिया म्हणल्या शब्दांतल्यान येता एक्लेजिया म्हळ्यार लोक देवाचो लोक देवाची परजा पोरण्या सोल्ल्यांत इस्रायलीचो लोक जुदेव पातयेतले की जेरुसलेमचें टेंपल जावन आशिल्लें तांच्या धर्माचें केंद्र
तेन्ना जेरुसलेचें टेंपल नाश जालें. तेन्ना तांचे मदें अभिप्राय आसली की तांचें धर्मच नाश जालें. देखून जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत 70 इसवेंत जेरुसलेम टेंपल नाश जाल्ल्या वेळार सगळो इस्रायलीचो लोक इस्रायलीच्या भायर शिंपडलो. तांच्या धर्मांत एक फूट आयली म्हणून आमी म्हणयेत. पूण आमी नव्या सोल्ल्याक येता आसतना जेजून मातयेचेर या इट्यांचेर या सिमेंटीचेर आपली पवित्र सभा बांदूंक ना. बगार ताणें पवित्र सभा बांदली जिव्या मनशांचेर. ताणें कसलेंच कट्टोन बांदूंक ना. बगार 12 आपोस्तलांचेर आनी तांच्या उपरांत सुरविल्ल्या क्रिस्ती परजेचेर ताणें आपली पवित्र सभा बांदली. वो लोकांचो जमोन्स जावन आसा सुरविल्ली पवित्र सभा. एकलो रशियाचो एस्ट्रोनॉट चंद्राचेर पयलें पांय तेंकल्या वेळार पांय तेंकून फाटीं येवन क्रिस्ती लोकांक अशें उद्देशून म्हणालो की मोगाच्या क्रिस्ती लोकांनो, तुमच्या ह्या क्रिस्ती देवाक ह्या संवसारांत हांवें देखूंक ना. कित्याक म्हळ्यार तो कम्युनिस्ट जावन आसलो अशें तो म्हणालो. ह्या संवसारांत तुमच्या देवाक हांवें देखूंक ना. हांवें चिंतलें कांय संद्राचेर म्हणी तुमचो देव मेळटलो म्हणून, पूण संद्राचेरय तुमचो देव मेळोंक ना. त्या वेळार बिल्ली ग्राम अमेरिकाचो प्रसिद्ध प्रसंगदार अशें जबाब दिवन म्हणालो, जर तर तुवें तुज्या देवाक ह्या संवसारांत देखूंक ना तर कशें तूं संद्राचेर देखतलोय. ह्या संवसाराच्या जिव्या मनशांच्या मोदें तुवें तुज्या देवाक देखूंक ना तर त्या संद्राच्या मरुभुमीन कशें तुज्या देवाक तूं देखतलोय. पयलें तूं देख, पयलें तूं पळय जिव्या मनशां मोदें तुज्या देवाक. तेन्ना संद्राच्या मरुभुमीचेरय तुजो देव तुका मेळटलो. वय मोगाचे न्हू, नव्या सोल्ल्यांत पवित्र सभा म्हळ्यार क्रिस्ती लोक, बावार्थी लोक. आमी हेर धर्मांक येता आसतना आमी पळयता तांचे मदें लायिकांचो पात्र भोव प्रामुख्य जावन आसा. जावं दी हिंदू धर्म, जावं दी मुस्लीम धर्म, थंय लायकच वचून पुजारी मुखांतर जावं दी मुकरी मुखांतर जावं दी ते बली अर्पितात या आपली प्रार्थना भेटयतात. पूण आमी क्रिस्ती धर्माक, क्रिस्ती समर्थीक येता आसतना सरतांव आमी चिंतचें पाद्री माद्री पाप साहेब बी साहेब हे जावन आसात पवित्र सभा. तांचे शिवाय कितेंच पवित्र सभेंत चलना. ही अभिप्राय कशी आयली? आमी जर तर पोरण्या सोल्ल्याक गेल्यार सुरवेर जुदेव समर्थींत याजक पोन्नातले. सुरवेर लोकूच देवाक सॅक्रिफीस भेटयतलो. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचता कायन आनी आबेल देवाक सॅक्रिफीस भेटयतात. तर याजक ना. कायन आपल्या गामाची रांदय भेटयता आनी आबेल एक शेळी भेटयता. उपरांत नव्याच्या काळार पुर्तुगोल आयल्या उपरांत नवेच देवाक बली भेटयता आनी पावसाच्या दोना मुखांतर देव नोयेक दिश्टी पडून म्हणटा ह्या उपरांत हांव पुर्तुगोला मुखांतर केदिंगस लोकांक नाश करीचो ना. त्या उपरांत आमी पळयता अब्राहम आनी मेल्किसदेक. मेल्किसदेक एकलो याजक जावन आसलो आनी अब्राहम ताका आपल्या दांतलें एक सगळें दिता. आनी वो मेल्किसदेक कोण?
मेल्की म्हळ्यार म्हजो राय, जादेक म्हळ्यार नितीवंत, म्हजो राय नितीवंत, तसो मेल्की सदेकाचो अर्थ हो जावन आसा. आनी तो सालेमाचो राय, सालेम हो शब्द शालोमांतल्यान येता. शालोम म्हळ्यार शांती, म्हळ्यार शांतेचो राय. नव्या सोल्ल्यांत ही उतरां जेजू थंय परिपूर्ण जालीं. आनी हांगा अब्राहम मेल्कीसदेकाक आपल्या दांतलें एक सर्व दिता आनी मेल्कीसदेक अब्राहमाक आशिर्वाद दिता. निजायक याजकपण आराम जालें मोइजे आनी आरोनाच्या वेळार. मोइजे जावन असो एकलो प्रवादी आनी आरोनाक याजक जावन लेवीच्या त्या कुळयेंतलो देवान नेमियारलो. लेवी शास्त्रांत आमी वाचतां देव आरोनाक लेवीच्या सगळ्या त्या कुळयेकच याजकपणाची कुळी जावन तांकां मागता, मान करता. आनी त्या उपरांत आमी याजका मुखांतरच देवाक बली भेटोवचें पळयता. हें संपूर्ण जालें सोलोमनाच्या वेळार. दाविदाच्या पुतान सल्मावान देवाक एक मजबूत देवाळ बांदलें. भोव सोबीत देवाळ तें जावन आसलें, जेरुसलेमाचें देवाळ. त्या वेळा ते म्हणटले की जर तर सोबाय कितें म्हणून तूं जाणा जावंक आशेताय तर जेरुसलेमाक वच आनी तें देवाळ तूं पळय. तेन्ना तुका कळटलें सोबाय कितें म्हणून. तितलें सोबीत तें देवाळ जावन आसलें म्हणटात चरित्रेकार. आनी ह्या वेळार शाश्वत याजकपण आराम जालें. तेन्ना कोणायकी बली भेटयचे तर जावं दी शेळयांची बली, पाडक्यांची बली, कली भेटयचे तर याजका मुखांतरच तांणी देवाळाक वचून ती भेटयची आसली. अशें 3 पेंगड जुदेव पर्यंत आराम जाले. एक राय कुळी, याजक आनी लोक. आनी हांचे मदें एक महान मनीस जावं पावलो प्रवादी. आमी पळयता इजाया, जेरेमिया, एजेकियल, आमोस, होजिया हे जावन आसले महान प्रवादी. हांकां देवा मनशा मदलें देवान विंचलें, प्रवादी जावन तांकां नेमियारलें. आनी केन्ना राय, लोक आनी याजक सयती देवातान विंगड येतले तेन्ना देवान प्रवाद्यांक धाडून तांकां फाटीं आपयलें. आनी रायांच्या पुस्तकांत आमी वाचता की प्रवादी वचून रायांक सयती तांकां तिडवितात. दावीद रायान बातशेबा थंय ताणें व्यभिचार आदारिल्ल्या वेळार नातान वचून दावीद रायाक तिडविता. तशेंच इस्रायलीचो लोक खऱ्या देवातावन पयस सावन पयस गेल्ल्या वेळार तेन्ना एलिया प्रवादी येवन तांकां कार्मेल दोंगरार एक वर्तें महान अजाप करून तांकां देवा थंय फाटीं हाडटा. अशें प्रवाद्याचें काम जावन आसलें वर्तें. आमी नव्या सोल्ल्याक येता आसतना मोगाच्यानो जेजू याजकांच्या कुळयेंत तो जल्मूंक ना. तो लेवीच्या कुटुंबाचो न्हय, आरोनाच्या त्या पंगडाचो न्हय. बगार मेल्कीसदेका बरी तो सस्नीक याजक. ताणें हेर याजकां बरी पाड्यांचें या शेळयांचें रागात व्हरून ताणें बली भेटोवंक ना. बगार ताणें आपलेंच रागात ताणें व्हरून देवाक अर्पिलें आनी आमकां सल्वासांव ताणें दिलें. हांवें सांगिल्लें बरी जेजू याजकी कुळयेंत जल्मूंक ना, पूण तो जावन आसलो जुदा कुळयेंतलो मनीस. एका सामान्य कुटुंबांत तो जल्मालो आनी तो जावंक पावलो एक महान याजक, मेल्कीसदेका बरी सासनीक याजक. कित्याक म्हळ्यार मेल्कीसदेकाक आरंभ आनी अंत नातलें.
तशेंच जेजू की तो देव जाण आशिल्ल्यान आरंभ आनी अंत्य ना. आनी ताणें फरिसांवां बरी शिकोवंक ना, बगार अधिकारान ताणें शिकयलें आनी तसो व्हडलो मांदामॅन जावन आशिल्लो मोग. आनी ह्या 12 आपोस्तलांचेर ताणें आपली पवित्र सभा बांदली. आनी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा उपरांत हे 12 आपोस्तल सांगाता येवन तांणी सुरविली पवित्र सभा घडली. आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमी वाचतां की हे तांच्या मदें हे 12 आपोस्तल ते एक मेल फांक्त जावन आशिल्ले, तांचे लिडर्स ते जावन आशिल्ले. आनी तांणी लोकांक सांगाता हाडन बावार्थान आनी मोगान एकामेकाक वांटेलीपणान ताणें ही पवित्र सभा बांदली. आनी हांचो वडील जावन आशिल्लो सान पेद्रू, सुरविलो पाप साहेब म्हणून आमी मानता. जुआंवाच्या वांजेलांत 21 अध्याय 15 ते 18 वळ जेजू जिवंतपणा उपरांत सिमांक दिश्टी पडटा आनी म्हणटा, सिमांव जुआंवाच्या पुता, हांचे प्रास तूं म्हजो चड मोग करताय गे. तो म्हणटा, वय सोमिया, हांव तुजो मोग करतां. सोमी ताका सांगता, सरय म्हज्या शेळयांक. तिसरे फावटी म्हणटा, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. अशें 3 फावटी ताका इसारन ताका सांगता, सलय म्हज्या शेळयांक, सळय म्हज्या बोकऱ्यांक म्हणून ताका पवित्र सभेचो अधिकार दिता. इतले मात्र न्हय, मातेवाच्या वांजेलांत 16 अध्याय 18 वळ जेजू सांगता, सिमांव, हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे कडप, आनी ह्या कडपाचेर म्हजी पवित्र सभा हांव बांदतलो, आनी पातळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना. हांव तुका सर्गींच्या राज्याच्यो सावयो दितलो. नासतलें जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडून आसतलें. वय ह्या मुखांत्र सान पेद्रूक जेजू पवित्र सभेचो पयलो पाप साहेब जावन नेमियरता. पूण अधिकृत तरान पवित्र सभा केन्ना घडली आमी वांजेलांत वाचता. निमाणें जेजू मेल्या उपरांत शिपायांनी येवन जेजूचें कडवळ उक्तें केलें आनी थंय तावन भायर सरलें रागात आनी उदाक. पवित्र सभेची झर तें जालें. त्या उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा सगळे आपोस्तल मुरये माये सांगता त्या सेनेकलाकान जमल्या वेळार पवित्र आत्मो तांचेर उज्याच्या जिबियांच्या रुपाचेर आयलो. आनी त्या दिसा अधिकृत तरान आमी म्हणयत पवित्र सभा जल्माली. आनी हाचो प्रतिकार जावन पवित्र सभा माया मोगान एकवटान पवित्र आत्म्यांतय जमली आनी वाडली. आपोस्तलांच्या कृत्यांत अध्याय 2 18 वळ आमी वाचता की म्हज्या साकरणींचेर हांव म्हजो पवित्र आत्मो धाडटलो. आनी 2 वळ हांगा आमी वाचता, सोमेस्त देवदूतांचे शिकोवन आयकोवच्यांत, बावार्थाच्या एकठारांत, उंडो मोडच्यांत, मागणें करच्यांत, एका मनान आनी एका काळजान जिवोवच्यांत आपलो वेळ करसितली. होय, अशें जावन आसली सुरविली पवित्र सभा, मोगाची, माया मोगाची. ही पवित्र सभा माटतिरांची पवित्र सभा जावं पावली. कित्याक म्हळ्यार सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत सबार जाण माटतिरांनी आपले रागात वारोवन जेजूक साक्ष दिली.
अशें मार्तिरांचें रगत जावं पावलें पवित्र सभेचें बी. एकलो मार्तीर मोडटा आसतना 100 नवे क्रिस्तांव जाले. आनी अशें सुरविल्या 3-4 शतमानांनी पवित्र सभा भावार्थाची माया मोगाची एकतेराची जाली. पूण 4थ्या शतमानांत कितें घडलें? 4थ्या शतमानांत आमी पळयता कॉन्स्टंटायन राय तो आल्प्स तो पर्वत उतरोवन इटली तो जिखता आनी ताका कळटा की क्रुसाचो गुर्त जावन आशिल्लो क्रिस्तांव समर्थीचो गुर्त देखून तो पवित्र सभेक कोस्टोंच्या मार्तिरांच्या पवित्र सभेक स्वातंत्र्य दिता आनी क्रिस्तांव धर्म आपल्या राज्याचे प्रमुख धर्म म्हणून तो पासारता. पवित्र सभेक मुस्तू जागो पयशे आनी हेर उठवळो तो दिता. ह्या उपरांत ग्रेस्त गाय पवित्र सभेंत आयल्या उपरांत ते सुरविल्लो भावार्थ मागणें ती दुर्बळ गाय सवकास आळवाता. ग्रेस्त गाय येता. ग्रेस्त गाय आयिल्ल्यानच पवित्र सभेंत मागणें आनी सर्व आळवोन येता. अशें पवित्र सभा एक पिरामीड एका त्रिकोणा भाशेन जाता. सुरवेर पाप साहेब, बीस साहेब, याजक, रिलिजियोस आनी निमाणें लायक. अशें सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत आशिल्लो तो भावार्थ मोग एकवट भाव बांदावपण मायाक जावन येता. अशें पवित्र सभा एका पेट्रोल बंका बरी जाता. कशें आमच्या बायकान पेट्रोल उणें जाल्ल्या वेळार आमचे बायकी या कारखान घेवन आमी पेट्रोल बंकाक येता आनी पेट्रोल घालून आमी फाटीं येता. तशेंच लायक आयताराचे मात्र ते इगर्जेक वचोन थंय आयताराचे मीस आयकताले आनी फाटीं येताले. अशें ते चिंतले की सगळी पवित्र सभा पाप साहेबाचेर, बीस साहेबाचेर आनी लायकांचेर हुंदून आसा म्हणून. पूण वातिकन महासभेन पवित्र सभेचो खरो अर्थ दिलो. वातिकन महासभा म्हणाली पवित्र सभा जावन आसा जेजूची मिस्टीक कूड, द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. देखून एका कुडींत आमी पळयता सांत पावलो कोरिंथरांक बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत 12 अध्यायांत अशें म्हणटा, आमच्या कुडींत सभार सांद्या आसात. आमचे दोळे आसात, कान आसा, नाक आसा, काळीज आसा, मेंदू आसा, सभार भाग आसात. पूण हांचो वावर विंगड, पूण हक्कांत आनी मर्यादेन ते समान, पूण वावर विंगड. पूण हांकां सक्कडी भाग जाय एका कुडीक. एका आमच्या बोटाक एक धाकटो घाय जाल्यार खाली बोट मात्र कश्टांत आसना, मगर आमच्या सगळी कुडींतच आमकां दूख भोगता. तशें वातिकन महासभा सांत पावला मुखांतर म्हणाली की पवित्र सभेंत सभार पात्र आसात. पाप साहेबाचो जावं दी, बीस साहेबाचो जावं दी, याजकांचो, रिलिजियसो, लायकांचो, पूण ती मर्यादेन आनी हक्कान समासम जावन आसात. पूण पात्र विंगड. ताचो थोड्यांक शर्माव सांगचें, थोड्यांक दयाळाच्यो कुरण्यो करच्यो, हेरांक भासांनी उलोवचें, हेरांक भासांनी उलोवच्यांतलो अर्थ सांगचो. अशें विंगड कार्य देवान देणी तांकां फोव केल्यान. पूण एकच आत्मो, एकच स्पिरीट सगळ्या पवित्र सभेचेर आसा. देखून आमी पवित्र सभा म्हणटा आसतना सांत पेद्रोन आपल्या पयल्या पत्रांत 2 अध्याय 9वी ओळ हातूंत तो सांगता, तुमी जावन आसात विंचून काडिल्ली परजा, रायाळ कुळ, याजकी वर्ग, विसनार लोक. देखून हर एकलो क्रिस्तांव जावन आसा एक याजक, प्रवादी आनी गवळी.
खाली पाप साहेब बीस साहेब पाद्री माद्री मात्र नाही बगार हर एकलो क्रिस्तांव जावन आसा याजक प्रवादी आनी गवळी हाका आमी कॉमन प्रिस्टूड सार्वत्रिक याजकपण आमी म्हणटा बाप्तिस्मांत आमकां हें फावो जालां देखून हर एकलो क्रिस्तांव याजक जाल्ल्यान ताणें आपली मागणी देवाक डायरेक्ट अर्पियेत प्रवादी जावन तो संवसाराचे मीठ आनी उजवाड तो जावन आसा तशेंच गवळी जावन तो हेरांची सेवा साकरी तो करता पूण याजकांचें तें याजकपण जावन आसा मिनिस्टिरियल प्रिस्टूड म्हळ्यार सेवेकें याजकपण देखून वातिकन महासभेंत लुमन जेन्सियम 40व्या नंबरांत आमकां सांगलां all are called to the same perfection of charity and gospel is the norm for everyone सर्वांक जावं दी तो पाप साहेब बीस साहेब याजक पाद्री माद्री या लायक सर्वांक एकाच संपूर्णकायेक आपयला आनी आमी सर्वांनी वांजेलच आमचें ध्येय वाक्य जावन आमी विसचें आनी त्या प्रकार चलचें जावन आसा तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पवित्र सभा कशी बांदची आमी पवित्र सभा आमची बांदची म्हळ्यार पयल्या तरान आमचें क्रिस्तांवपण बांदचें आमचें कुटाम आमी बांदचें आनी आमची फिरगज आमी बांदची पवित्र सभा म्हळ्यार काट्टोण न्हय बगार पवित्र सभा म्हळ्यार आमचो भवार्थ आमचो मोग एकामेका थंय सुरविली पवित्र सभा आमकां एक आदर्श जावन आसा कशें एका कुटुंबा भशेन ते जियेतले आपोस्तलांच्या कृत्यांत आमी वाचता पयल्या सुवातेर देवाचें उतार ते आयकताले देवाचें उतार ते आयकताले देखून आमी हर एकल्यांनी आमच्या कुटुंबांनी देवाचें उतार वाचून ताचो अर्थ आमी समजा जाय आनी त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिये जाय दुसरें ते सांगाता मेळोन उंड मोडटले देखून आमी आमची कुटुंबां पवित्र सभा कशी बांदची आमी सांगाता मेळोन साक्रिफीस भेटोवचो साध्य तर आयताराचें मात्र न्हय हेरा दिसांनी आमी मिसावाच्या त्या बलिदानांत आमी पात्र घेवचो तिसरें जावन आसा एकवटान जियोवचें माया मोगान जियोवचें सुरविली पवित्र सभा एकवटान आनी माया मोगान ती जियेतली तांच्या मदें गरजेवंतांक दुबळ्या धाकट्यांक सक्कडी एकामेका आदारसून सुदारसून ते जियेतली अशें आपणांतय आशिल्ले थोडे ग्रेस्त जावन आशिल्ले थोडे दुबळे जावन आशिल्ले आपली ग्रेस्तकाय दुबळ्या मदें ते वांटून घेतले अशें माया मोगान एक कूड जावन ते जल्मातले एक कूड जावन ते जियेतले कशें एका कुडींत सक्कड भाग एकामेका एकवटून आदारसून सुदरसून जियेल्यार मात्र ती कूड भलायकेंत उरता तशेंच सुरविल्या पवित्र सभेन ती हर एकलो आपल्या बेसा प्रमाणे आपल्या थांकी प्रमाणे आपल्या भावार्था प्रमाणे आपल्या मागण्या प्रमाणे एकामेका आदारसून सुदारसून ते जियेतले देखून मोगाच्यानो असली पवित्र सभा आमी बांदूंक जाय असल्या पवित्र सभेंत आमी जियोंक जाय आनी असली पवित्र हांवें सुरवेले सांगल्या प्रमाणे पवित्र सभा जावन आसा एक ल्हान कुटाम कशें एका कुटुंबांत आवय बापाय भुरगीं माया मोगान ती आसल्यार मात्र तें एक कुटाम सांगाता रावता सांगाता जियेता आनी सांगाता एकवटता आनी ताका आमी एक खरें कुटाम म्हणून आमी सांगूंक जाता तशेंच एका फिरगज कुटुंबांत देखून आमी फिरगज म्हणटा एक कुटाम फिरगज जावन आसा एक कुटाम
ह्या कुटुंबांत पाद्र्याप रिलिजियस आनी सगळे भावार्थी लोक एकामेका आदारसून आनी सुदारसून जियेल्यार मात्र ते एक कुटुंब जाता. एका फिरगजेंत आमी पळयता थंय थोडे ग्रेस्त आसात, थोडे दुबळे आसात, थोडे शिकपी आसात, थोडे अशिकपी आसात, थोडे रयत आसात, थोडे फॅक्टरीनी या ऑफिसांत काम करचे आसात. आमचे मदें कसलोच भेदभाव आसूंक नजो. आमचें काम विंगड जावंक पुरो, पूण समानतेन आमी एकामेकाक समान. आमी एकामेकाक आदारसून सुदारसून जिये जाय. कोणा पडे सड आसा कशें सुरिल्ल्या पवित्र सभेंत ग्रेस्त आपणा थंय आशिल्लें सगळें दुबळ्या थंय ते वांटतले, तशेंच आमी एकामेका थंय वांटून आमी जिवंक आसा. अशें आमी माया मोगान एकवटान जियेल्यार मात्र आमी एक आमची पवित्र सभा एक कुटुंब म्हणून आमी सांगयेत. तर आमची पवित्र सभा एका कुटुंबा भशेन आमी बांदया. आमच्या ह्या फिरगस कुटुंबांत सदांच माया मोग, एकतार, देवाचें उतार, मागणें, एकामेका थंय सोडदोड, एकामेका सो माया मोग, एकामेका थंय एकवट हे गूण सदांच आसूं दी. आनी आमची पवित्र सभा एक कुटुंब जावं दी. आनी ह्या कुटुंबाच्या भशेन आमची पवित्र सभा आमी बांदून हाडया आनी असल्या माया मोगाच्या पवित्र सभेंत आमी जियेया. वंदन तुका बेसावांचेर घाल वळय कुरपेज वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवर. बेसावांचेर घाल वळय कुरपेज वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवर. Jesu barka